आणि हो आयज आमी 15 ऑगस्टाच्या निमतान इंडिपेंडन्स डे जो मनयता हेचे खरे श्रेय म्हणटा ते आमचे जे जाणटे लोक असलेले, जे आमचे स्वतंत्र सैनिक असलेले, जे आमचे पूर्वज असलेले, तांकां खरो श्रेय वयता, कित्याक आयज तेंच्या लागून आमकां हो दीस मनोवपाक मेळटा म्हणून. सो त्याच प्रमाणे आयज आमच्या धाकटुले माणकुली भुरगीं जी हांगा मुद्दाम स्कुलाचे येयलेली आसा, जेणे आयज एक बरी कविता म्हणून दाखयली धाकट्या बायेन आमकां, बाकीचे मागीर ग्रुप सॉंग म्हणून दाखयले गव्हर्मेंट स्कुलाच्या भुरग्यांनी. ते खरेंच एक उमेद येता, कितें इतली धाकटी भुरगीं बट जे तेंच्या भितर जोश आसा, जे तांकां ना पळयता ना वाचता नासतना सुद्दां तेणे फूल स्पीच दिली आपली, आणि त्याच प्रमाणे एक आमकां एक कविता म्हणून दाखयली. खरोच तांकां आमी सगळे जाण परत एकदा तांकां ताळयो मारून धन्यवाद म्हणटा. आयज जशें आमी म्हणटा की आयज जो स्वतंत्र मेळोन आमकां आयज 79 इयर्स जाली, बट त्या टायमाचेर जे आमचे पूर्वजान, जे आमचे स्वतंत्र सैनीक जेंच्यांनी जे त्रास काडले त्या टायमाचेर, तेजी तुलना आमी करूंकच शकना. कित्याक आयज तेंच्या लागून तेंच्यांनी जे त्रास घेतले तेच्या लागून आयज आमी हो स्वतंत्र दीस पळयता, आणि तेच्या लागून आयज आमी जे भारत देशान एक डेमोक्रेसी म्हणून आमी जे रावता